आणि आता सांगतो तुमकां 10 दीस त्यांच्यानी लोकांनी अल्टिमेटम दिल्लेलो आसा. 15 ऑगस्टाक हांव सांगता लोकांक, सगळ्या गोंयच्या लोकांक, 15 ऑगस्टाक ज्या दिसा 15 ऑगस्ट येतलो त्या दिसा लोक जे हायवे ब्लॉक करतले हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी ते कितें जातले ते रिस्पॉन्सिबिलिटी सरकारान घेवपाची. तेज्या पयलीं सरकारान तांकां न्याय दिवंक जाय. खंयची हायवे कशी ब्लॉक करतली हे विलेजर्स डिसायड करतले, गोंयचे लोक डिसायड करतले. आनी आयच्यान नाल्यार फाल्यांच्यान आयज आमी ट्राय करतले की आयच्यानूच आमी हांगासर आझाद मैदानाचेर आमचो कारापूरचो प्रोटेस्ट हाडटले. आयज कारापूरचो प्रोटेस्टाचो 121वो दीस. 121 म्हणल्यार 4 म्हयने जाले. 4 म्हयने जाले थंयसर गांवचे लोक आपलो गांव, एनवायरमेंट, ती जमीन, नेचर वाचोवपा खातीर बसलेले आसा, लढटा. पण खंयचेच डिपार्टमेंट आपले कानार घेयना. फक्त एक्सक्यूज दिता सब ज्युडायस म्हणून. सब ज्युडायस म्हणल्यार एक्शन घेवपाक मेळना हो प्रश्न विचारूंक जाय सगळ्या लोकांनी तांकां. कोर्टान खंयसरूच सांगलेलें आसा की सब ज्युडायस म्हणल्यार एक्शन घेवपाक मेळना. कारण ते करूंक जाय, तुमी एक्शन घेवंक जाय. तुमचे रुल्स आसा ते रुल्स वापरूंक जाय आनी एक्शन घेवंक जाय. कालच्या ग्रामसभेन ज्या तरेन लोकांचो आक्रोश हो तुवें पळयलो ऑनलायन लायव्ह हेजेर, तो आक्रोश आनी फुडें वाडपाचो आसा. गांवांतल्या लोकांनी स्वता सांगलेलें आसा 10 दिसाचो तेंच्यांनी अल्टिमेटम दिल्लेलो आसा. 10 दिसां भितर हेजेर कांय उपाय जायना तेन्ना तेंच्यांनी हायवे बंद करतली म्हूण सांगलेलें आसा. आतां पर्यंत हांवें ताका समजोवन पिसफूल प्रोटेस्ट करपाक लायिल्ली. पण लोकांचो आक्रोश थोडो टायमूच तुमी कंट्रोल करूं शकता. तो आक्रोश हाती भायर गेल्लो आसा. ग्रामसभेन तुमी पळयल्लो आसा 2 बसी तुमी घेवन येयल्ले ग्रामसभेक पुलिसांच्यो. PI आसलेले भितून, SP आसलेलो. इतली व्हडली फौज फटका घेवन तुमी ग्रामसभेक भंय घालपाक येयल्ले लोकांक. तांकां प्रश्न मांडपाक दिवपाक तुमी टेरर तयार करताले तेंच्या मनान तुमी. Like, subscribe, and get notified.